जाई गीतुका आजाबा आपले मरण सुख अनवारा देव सारताच्या नावान पळतात कोडा पिडेस बोरे जातात दर्यांक सांकलींक तो फोरमायतात आनल्यांक पांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा दर्यांक सांकलींक तो फोरमायता आनल्यांक पांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा सांकलींक तो फोरमायता आनल्यांक पांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा दर्यांक सांकलींक तो फोरमायता आनल्यांक पांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा Spirit. Amen. Blessed be God in his angels and in his saints. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Encouraged by this thought, all of us gathered here implore your intercession on all the intentions we have in our hearts and those we have prayed for during the days of our novena. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy,
whisper our petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of our heart will ever be yours. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. दैव भक्त पवाड पुरुष संत अंतोणिಯವರೇ ನಮನ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರೇ ನಮನ ಬೋಧನೆಯಿಂದ ಪಾದುವನಾಡ ಬೆಳಗಿದ ತಾರೆ ಬೋಧನೆಯಿಂದ ಪಾದುವನಾಡ ಬೆಳಗಿದ ತಾರೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಮಡಿದ ಸಂತರೇ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಮಡಿದ ಸಂತರೇ ಸುಖವ ತೊರೆದು ತಪವ ಮಾಡಿ ಪುನೀತರಾದಿರೆ ಸುಖವ ತೊರೆದು ತಪವ ಮಾಡಿ ಪುನೀತರಾದಿರೆ ಅನ್ನ ತೊರೆದು ತ್ಯಾಗ ಮಾಡಿದ ಪುಣ್ಯ ಪುರುಷರೇ ಅನ್ನ ತೊರೆದು ತ್ಯಾಗ ಮಾಡಿದ ಪುಣ್ಯ ಪುರುಷರೇ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರೇ ನಮನ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರೇ ನಮನ
ಪ್ರೀತಿಯಂ ಭರಿತರಾಗಿ ಮಿನುಗಿದ ತಾರೆ ಪರರ ಸೇವೆಗೆ ಜೀವ ಸವೆಸಿ ತೃಪ್ತರಾದೀರೇ ಪರರ ಸೇವೆಗೆ ಜೀವ ಸವಿಸಿ ತೃಪ್ತರಾದಿರೇ ಪಾಪಿ ಪಾಮರ ಮನವ ಸೆಳೆದಿರಿ ದೇವ ಸನಿಹಕ್ಕೆ ಪಾಪಿ ಪಾಮರ ಮನವ ಸೆಳೆದಿರಿ ದೇವ ಸನಿಹಕ್ಕೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಮಾತೆ ಮೇರೆ ಒಲಿದರು ನಿಮಗೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಮಾತೆ ಮೇರಿ ಒಲಿದರು ನಿಮಗೆ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರೇ ನಮನ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರೇ ನಮನ ದೈವ ಭಕ್ತ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ದೈವ ಭಕ್ತ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರೇ ನಮನ Milagritu yo soba Sanada mi sogo San l'olio bostu miota Tuझे lagi magit tu Tuc to amco Bagi tanto Kosya akan taktukan Ami ulo mata Tuam kapauta Tu kadim wasta
Ako संसार आइस तुका भोक्ता मान्ता माग्ने कोर्ताना मिलाrsata pronta tuja balo Jesudesta Mozo tam kadiu Sodan stojar Te consogli a mi Tu ce parlauta Shewotak pasun zai Am ca tu zo adar Sodans bhakti tuji Kotoli ami sogli Bhagivanta mode Tu vod Bhagivant Milagri tujo soba Sanatami sogo Kau tu sobokta padua Ako संसार ais tuka bhakta manta Magne Kortana milagsata Pronta Tuja balo Jesudista Kau tu sobokta padua Ako संसार ais tuka bhakta manta Magne Kortana संतांपणे मुखांतर देवाची विस्नार आशीर्वादान दर्शाक हांगासर आदर जाल्ल्या तुका सुमेस्तान इंडियन चॅम्पियन्सीचो इन्चार्ज मोनादीक बापादा संतोष तशेंच हांगासर आसल्या सर काजा तर्फे हांव तुमकां स्वागत म्हणटा Balidan Bapa, Harga Balidan, Harga
आंतोन एक अर्घां दिवन ह्या दिसाचें बलिदान भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी सांत आंतोनीची परब आचरण करता. ताच्या जिणेंत एक नदर गेल्यार खंडीत जावन तो एक मागण्याचो मनीस, एक प्राचिताचो मनीस, तशेंच आपले जीवन देवाच्या उतरांत रंबलो मनीस जावन आसा. देवान ताका एक व्हडलें देणें दिलें. तें जावन आसा देवाचें उतर परगट करचें. आनी हें उतर ताणें व्हडल्या उमेदीन सगळ्यांनी परगट केलें. आज आमी ताका मान करता आसतना एक घडी भर आमचे सर इरादे ताच्या पांया तळा दवरया. मागीर आमी आमच्या सर्वां पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, सर आमच्या भाव भयणां पासत, गांवांत असल्या आमच्या कुटुंबा पासत, तशेंच आमचे सर इरादे ताच्या पांया तळा दवरया. त्या काळजान आनी व्हडल्या मनान सर आमी उलोवया. हांव सर्वेस्परास असण्याच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खरे बाबाटाचो खुशा प्रसंगदार आनी गरजा कांतांत आसल्याचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां शिकय आनी सगळ्या आमच्या काळजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सर्वेस्परान म्हाका मागला आनी दुर्बळ्यांक बरी काबार परगटूंक धाडला. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला. दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, फापसल्या काळजांच्यांक बरी करूंक, कैद्यांक सुटका आनी बंदी नसलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक. Service for
कोरिंदरान बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतल्यान वाचा आणि असली उत्तरवर्ती पदवी आमचे तावणे बगार देवा तावणी येता मुद्दा कोणच्या खातीर हे दिरवे आमी मातयेच्या आयदनांनी वयता एक तरान आमी कश्टां रावतरी आमी कांगाल जायना वाट काला नासतना अंतरांत सांपडता तरी निराशेन बुडाना आमची दगदळी बघता तरी एक सुरे सांगून गेले तसले जावंक ना लोकाप्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता हाचे उपरांत सोम्यान आणि 72 जाणांक नेमले आणि आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शाराक आणि हळ्ळे दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले तांकां तो सांगी लागलो पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस समरणीकरण फेस करून आमी हांगासर जमल्या Sant Antônio, एक नावार्थीक संत अजापांचो संत म्हणटा आमी सुकुल्यो वस्तू मेळाशेवरचो संत आनी सबार हेर नांवान ताका आसात पूण वर्थे ताचें नांव म्हणून ताका पवित्र सभा मान करता कित्याक तो एक भाग्यवंत प्रसंगता देवाची शुभवार्ता ताणें प्रगट केली शुभवार्ता प्रगट करच्याक आपलो जीव दिवसपर्यंत तो तयार आसलो तर आयच्या ह्या वर्त्या दिसाक आमी संत आंतोनीचे परब आचरण करच्या संदर्भात जाय जाली सर आमची मागणी त्यास देवा मुखार दवरया तुमची जबाब सर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयक सर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयक बापा पवित्र सभा सोलोनोडच्या पाप साहेबान सर गवळी बापांनी याजकांनी धर्मिकांनी आणि लायक मुखेल्यांनी ख्रिस्ताच्या मोगान पेटोवन पवित्र स्नाना मुखान लाभल्ले या जागी रायाळ आणि प्रवतपणाचे मिसांव फळादीकपणान करूंक तांकां आदार लाभय तांचे जिवीत आख्या देव परजेक सांत आंतोनी जिये परी आदर्श जावन मागता जेजून जियेल्ले आपल्या बापान समर्पण दिल्ले मिसांव शेवटार पावयल्ल्या गांवान जीवन वाव करच्या आम्हा सुमेस्तान तुझे बेसांव मागता आमी सर्वांनी आमच्या पात्रोन सांत आंतोनीचे देख घेवन सादेपणाचे देवबिरांतीचे सतानितीचे जिवीत जियो आणि ताच्या परी भवातान गुण रुदूंक तुझी कृपा आमचेर होत म्हूण परत हांव समस्यां कशें बिजन आसतना कश्ट केल्या आनी वायट सवयेक गुलाम जाल्ल्या तुझ्या पांयांतला हाडटा हांव तांचेर तुजी दयाळाची दिश्ट घाल सांत आंतोनीचे मजतेन तुजे बुजीर हाडली तांची विनोणी तूं दयेन मानून घे म्हूण परत हांव सर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयक पिढे शिडे वरवीं आस्वास जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचेर तुजी दयाळ
घाल तांच्या कुडीक घटाय आनी शिरांक बोल लागय तांणी घेवची चिकित्सा आनी वखदां तांचे कुडीर तुजी गुणकर्ती सगळं लागूं दी म्हूण सांत आंतोनी बरी तांचो भावार्थ तांणी तुजे तेवयशे कर म्हूण मागता हांव. सर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयक. आज आम्ही मागता आमच्या इंडियन चॅम्पियनशिप पासून प्रत्येक जावन ह्या गावात वावर करच्या कोंकणी लोकांच्या येराद्यापासून तांचो भावार्थ थीत कर आनी चड तांच्या गरजांत तूं पाव आनी तांकां सदांच बरी भलायकी मदीक समाधान लाभय म्हण मागता. सर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हाजर जाल्या आमी समेस्तांनी ताच्या पयल आत्म्यान भरून ताची देणी आमच्या जिणेंत आपणाव आनी ताची बारां फळां आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत देवची कृपा दी म्हण मागता. सर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयक. राजकी गरजां खातीर मागल्या. सर्गीच्या मोगा बापा तुजेर विस्वास दवरलो सर आमची मागणी तुज्या पांयां आमी दवरला दयेन ती स्विकार कर बापा तुजी खुशी तर ते सर आमकां लाभर म्हणून मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
प्रीतीच्या बापा तुझ्या पडजेचो याद मानून घेऊन सांतांतोन तुझ्या भक्ताच्या परबे दिसा तुझ्या महिमेक आम्ही ते भेटेताव ह्या यज्ञाचो गुणान आमच्या गोळ्या बराबर आमचे दिसाचे जिवीत तुका मानतात असले जाव तुझ्या पुता जेजूचे नावे तुमचे सोवे असो Eucharistic prayer number 3. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy, and you never cease to gather the people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, and whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, break the bread, and give to the disciples, saying, take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming,
we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you will to reconcile us to yourself, grant that we who are nourished by the body and blood of your Son and filled with his Holy Spirit may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially the most Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph as spouse, with your blessed apostles, glorious martyrs, with Saint Anthony of Padua, Saint Francis of Assisi, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant, Francis our Pope, Pierre Baptist our Patriarch, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children, scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you, at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom, that we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Tane şikaylen kaldı, dil ki vur gavuya. सौम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोबे असो. माया सुखरूप जाऊन एकामेकांक शांती द्या. शांती ही देवाची शेळी संसारचे पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक आपल्याक ती सुभागी.
ओ मोगाळ बाप्पा, सांतांतो तुझ्या भक्तांचो उडास करून या दैविक जेवणात आम्ही वांटो घेता. तोच देव तुमकां सदां आपलो आशीर्वाद देव. सांत भक्त सांत आंतोनीच्या मनाक सर वायटांतली तुमी सुटोवन ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाच्या आनी पेल्याच्या साकराक तुमचे काळीज आनी मन लाभूंक तुमकां घटाय मेळ्ळो. सर्गेच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावलां देखून देवाचे पळय सगळे आनंद भरीत आसा. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत साश्टीक संतोष भोगूंक पावो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. ही पवित्र घडी सर्वेस्पर देवान आमकां फेवो केल्ल्या खातीर त्रिएक देवाक जाव अर्घ महिमा आता आनी सदां सर्वदा. ह्या संदर्भात तुमकां सुमेस्तांक हांव बागी सांत आंतोनीच्या परबेचे शुभाशय पाठयता. हॅपी फीस्ट टू ऑल ऑफ यू. हे बेस्ट आमकां सुमेस्तांक देवा थंय आमचो भावार्थ आनी बरोबरचो घट करून दी. आमचे करीम भक्तीपण सोडून दी आनी भगवंत आंतोनीच्या मजतीन सर्वेस्पर देव तुमकां तुमच्या कुटुंबाक धाराळ आशीर्वादाने भरून दी म्हूण म्हजें मागणें जावन आसा. ह्या 9 दिसान नोवेनाच्या वेळार उत्तीम शिकून दिवून ह्या पेस्ताक तयार केल्ल्या अदीक मनादीक बाप संत लोपेस हाका देव बरें करून सांगूंक आशेता. तांच्या आवाजान तशेंच आयच्या ह्या पवित्र बलिदानाच्या वेळार देवाचे उत्तम रितीन प्रकट करून सांत आंतोनीची जिणी आमकां देखीवन जावन कान घेवन आज आमकां मार्गदर्शन दिल्या. अदीक मनादीक बाप डॉमिनिक मेंडोन्सा हाकाय तुमचे तर्फे हांव धन्यवाद. I thank Reverend Father Matthew Coutinho, the Episcopal Vicar for Migrants and Asylum Seekers, for your valuable presence during this festal celebration. Thank you, dear Father. I thank all the fathers, Reverend Father Jose SDB, Reverend Father Enrico, Reverend Father Babu Jose, Reverend Father Ramel, Reverend Father Ernie, Reverend Father Pradeep, Reverend Father Carlos, Reverend Father Srilal, Reverend Father Gabriel, for concelebrating the Holy Eucharist with us. Thank you, dear fathers, and wishing you all happy days. I also thank our Salesian deacons and brothers, Brother Chipaya, and all the sisters who are joined with us for this festal celebration. Thank you, dear brothers and sisters, and wishing you all a happy feast of St. Anthony. He impressed आमकां कुमो केल्या. पुरुषावा वेळार पुरुषाव करून आमकां परवानगी दिल्या. पोलीस अधिकाऱ्यांक तशेंच परवानगी कांग्यो कुमो केल्या. डेनियल सोशल वर्कर हाकाय तुमचे तर्फे देव बरें करूं सांगूंक आशेता. तशेंच पुरुषावा वेळार सगळो पुरुषांक शिस्तेन सांबाळून व्हरूंक आमकां कुमो केल्या. सर स्वयंसेवकांक सर बँकारांक तुमचे तर्फे देव बरें करूंक सांगूंक आशेता. आयची देवस्तुती भोव अर्थबरी जावंक मजत केल्या. मानेस प्रकाश फर्नांडीस आनी गायन मंडळी सांदे तेलावीव, वेदी सेवा सर वाचप्यांचो तशेंच लितुर्जीन भाग घेतलेल्या हांव मनपूर्वक उपकार बावडटां.
San Antonioची इमाज तशेंच पल्लकी बरी करून सोजोवन ह्या मुखार सुरंगार येयल्या मेल्विन क्रास्ता स्टीवन डिसोजा तशेंच तांकां सादर जाल्ल्या इतर संघांचो हांव उपकार बावगता. 9 दिसांच्या नोवेनाच्या वेळार लितुर्जी अपूर्वायन सोडून वेल्या विमुक्ती SFX KCI KDCC गोवन कम्युनिटी भुरगीं आनी तांची वडिलां वा आयुर्वेदी सेवा याफो कमिटी तशेंच सब लोकांचो हांव मनपूर्वक उपकार बावगता. तर फुलां आमकां दान जावन दिल्यांत शॅरल फर्नांडीस तशेंच लॅन्सी डिसोजा हांकां आनी हांच्या कुटुंबांक देवाची मिस्तार आशिर्वाद हांव मागता. तशेंच आयच्या ह्या फेस्ताक सबारतेन आमकां पयशे रुपार डोनेशन दिवन कुमो केल्या हांगासर तांची नांवां हांव सांगूंक वचना. ह्या संदर्भात कुमो केल्ल्या अनेक दानींचो हांव उपकार बावून धन्यदेवाची मिस्तार आशिर्वादां तांच्या कुटुंबा वयर हांव मागता. तशेंच आज हांगासर जेवण आमी तयार केलां. हे जेवणाक साबार जाणांनी स्पॉन्सर आमकां दिला. विशाल बेन्ना डिसोजा मारुती आयरन डिक्रूज किशोर आनी सर्व स्पॉन्सर्सांक हांव देव बरें करूं सांगता. विशेष रितीन देव बरें सोंग आशेता. आज सकाळ तो सांज पर्यंत हांगासर जेवण तयार करूं तशेंच हांगासर डेकोरेशन वेदी सेवा वेदी सुरंगार रावंक तशेंच सर्व रितीची आमकां साकर दिल्ल्या एकल्या स्वयंसेवकांचो व्हॉलंटियर्सांचो नांव काडिनासतना तांकां देव बरें करूं सांगूंक आशेता आनी देवाची विस्तार आशिर्वाद तांचे वयर हांव मागता. हांगासर ह्या भक्ती कार्याची फोटोग्राफी केल्या मोर्विन डिसोजा, व्हिडिओग्राफी केल्या पिंचू मोगारनाड. आमकां दोगांयकी हांव देव बरें करूं सांगूंक आशेता. तशेंच तुमकां सोमेस्तां वैयक्तीक रितीन तशेंच आमच्या इंडियन चॅप्लन्सी समिती तर्फे देव बरें करूं सांगूंक आशेता. आनी एका दिसा हांगासर नोवेनाक येवन तुमचे भक्तीपण तुमी दाखयला. हे भक्तीपण आनीकी सोडून दी. हे भक्तीपण खरें जावन दी. हे भक्तीपण आनीकी आमचो भावार्थ आनी बरोवचो सोम्यातय आनीकी उंचायेर पावून दी. ते देखून हे फेस्त आमकां सोमेस्तांक केवळ भायल्या देखीक मात्र न्ही आमच्या जिवितांत परिवर्तन हाडून दी म्हूण हांव सांगूंक आशेता. तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं.
संतोष बापाक बरें फेस्त लागता ताणें काडल्या सगळ्या तेका Father, thank you very much for all the things you do for the good of the people of God. May God bless you every day. Thank you very much. So many blessings through the intercession of Saint Anthony. And as we share in the meal that we were going to have, we ask you to give us all the grace and strength. Bless all the families. Bless all those who are participating in this Eucharist. May their families be blessed abundantly. We ask this through Christ our Lord.
liang pang liang bei liang pa